किती एक्झॅक्टली सांगले तुम्ही त्यांना? उदितचे लोक येले, हांवें त्यांना एक्सप्लेन केले की जे ते टेक्निकल पॉइंट सांगताले, तरी म्हाका तीन इश्यू सांगले. एक उदक उदक वचपाची वाट बंद झाली. दुसरे जे 2016 त्यांना झाडां 109 मारपाचे परमिशन घेतलेले, ती झाडां म्हणल्यार कितें? झाडां म्हणल्यार ती मॅनग्रुव्स. हांवें त्यांना एक्सप्लेन केले की उदक जर सारे उदक येले आनी मॅनग्रुव थोडे रोखडे 2 वर्सांनी येदे व्हडले जाता, सो तशें तुमी म्हणले येवन बसनाका. आमकां म्हणल्यार जरी तरी आमी 32-33 हजार जागो घेतला, आमकां 4-5 हजार जागो पुरो तो प्लांट बांदपाक. ते भशेन आमी जाय डिस्ट्रक्शन करनासतना आमी प्लांट करपाचो प्रयत्न करतलो. हांवें तांकां सांगलें हांव वचून पयतलो, स्वता पळयतले. तेणी म्हाका लॅटर दिलां की दे आर नॉट एगेन्स्ट द प्लांट, दे आर एगेन्स्ट द म्हणजे तें उदक कशें वयतलें आनी कितें वयतलें, त्या जाग्यार नाका दुसऱ्या जाग्यार कर. आमी अशें जावंक शकना, कित्याक ऑलरेडी पायपलायनी घातल्या, एलायनमेंट असो घातला. हांवें करूं ना, आमकां एलायनमेंट असो आसा, कित्याक नॅचरल फ्लोवाचे आसा ते. आनी तुमचीच पंचायती जे म्हणल्यार ते हे करता, भायली खंयची हाडना त्यांच्याच पंचायतीन जाय म्हटलेले ते त्यांना अंडर त्यांचे आशिल्ले, सो त्यांनाचे गोष्टी. आताचे न्यू हांवें सगळ्या आतां पळय गार्बेज सिवरेज हांवें ते न्यू खंयचे करूं ना, ते सगळे कंप्लीट करपाचे प्रयत्न करता. आनी हितूंत भितर हायकोर्ट मॉनिटर करता, एनजीटी मॉनिटर करता, सो हे सगळे गोश्टी हांवें तेका एक्सप्लेन केलें. फाल्यां जर हायकोर्टान हे जे प्रोपोजल सगळे कर म्हणले वा आनी कोणें कर म्हणले, मागीर आतां जशें म्हाज्या मतदारसंघान आमी हांवें प्लांट हाडलो फॉर ओन्ली 4 तालुकांत. काल हायकोर्टान ऑर्डर दिली की 20 टन कुडचड्यार व्हर म्हूण काकोडा, अशें कशें जावं शकता? आतां तेजेर तोडगो काडूंक पडटलो. पूण अशें जायना, आमी केन्ना साउथ गोवाची गार्बेज थंय हाडटा म्हूण सांगूना. आमचें पब्लीक हियरिंगूय जालें, हें सगळें एक्सप्लेन केलें तांकां हांवें की अशें जायना म्हूण. सो थोडी वर्सां तेजो सिस्टम काडूंक पडटलो. सो हांवें सांगलां एक 2 दिसां भितर हांव वचून पळयतलो. आमकां पडटा की तुमी कितें सांगता तें सारकें, तेका सिस्टम करता, यू वील गॅट इट डन. तेणी सांगलां की प्लांटां जो आसा ते उदक खंय तांकां घरा जाय म्हणजे झाडां वेळ घालपाक, अशें म्हणून लॅटर दिल्लें आसा. म्हाका म्हणलें तें करपाक सुविधा कांय प्रॉब्लम. उदक घरा कडेन दिवपाक जाय म्हणून तांकां पयलीं प्लांट म्हणल्यार कितें खबर ना. तांकां दिसलें की आनी भायलें उदक घालता, किटींग जाता, वेस्ट जाता उदक. हांवें म्हणलें तें उदक जें आसा तें फक्त सुवेरीचें उदक ट्रीट करून तें उदक तुमकां यूज करूंक मेळटा, तें उदक तुमकां यूज करूंक मेळटा फॉर गार्डनिंग. तुका जाल्यार पायपलायन घालून दिता म्हणलें. सो दे एक्सेप्टेड नाव आयकलां. आय वील कम विदाउट डॅम, आय वील गो इन्स्पेक्ट सायट, कित्याक हांव सायटीर पावना. हांव पळयता आनी बट पूण दे हॅव अ पॉझिटिव मायंड. तेंचे इश्यू बारीक इश्यू आसा ते हांव ते रिझॉल्व. पूण पंचायतींनी परमिशन कांय दिवंक ना म्हणटा न्हू ते, रिवोक केला आनी हे ते म्हणटा. तशें आतां एनजीडी वचून तेजी केस भायर पडली, सगळे गेले गेले केस भायर पडली. हांवें तेंकां प्रेजंट परमिशनां जीं आसा जी आमची आनी पंचायतीन रिवोक केले म्हूण पंचायतीक आतां बिडियो पावर दिल्लो आसा. रिवोक केलो म्हूण तशें जायना न्ही. पंचायतीचे परमिशन आनी सुरेज ट्रिटमेंट प्लांट तेंचीच पंचायतीची ट्रिटमेंट करपाक ती, आनी ते एनजीडीन वचून तांकां भायर पडले. आनी हांवें म्हणलें पळय म्हाजे कडेन कितें जाता पळय सांबाळून घेता, ते भशेन आमी एकमेकांक सांबाळून करया. जे जे विशय तुमचे तीन इश्यू सांगले तेका सोल्युशन काडपाचो प्रयत्न करता. आय वील गो ऑन माय ओन एंड गेट इट. सर आनी काकोडा प्लांट आतां ऑपरेशनल आसा? काकोडा प्लांटाचे ट्रायल रन चालू आशिल्ल्यो, तितूंत भितर ट्रायला भितर तेणी सांगलां की हायकोर्टान तितूय ट्रायल ती घाल म्हण. आरे तितूय ट्रायल कशें घालपाचें? तेणें हांव तें पळयतां कशें हँडल करपाचें आहा. आमचे चॅरपर्सनान म्हाका दिसता वॉयस मॅनेजमेंटान बरयल्लें आसा. आमचे आतां स्पेशल जनरल कावन्सील मिटिंगा म्हाका दिसता सोमाराक हाडपाचें. हांवें ताका सांगलां हाड, हांवूय आसतलो. आनी मागीर डिसिशन करतले. हायकोर्ट कॅन नॉट डायरेक्टली टेल. प्लांटूच चालू जावना, इट इज नॉट फॉर इनॉग्रेशन. तें ट्रायल रन चालू आहा, गार्बेज येता, वी आर डुईंग, त्रुटी आसा, सिस्टम करता. आनी एक इशू म्हणटा पळय तो बॉमाचो. तुवें पयर इन्स्पेक्शन सगळ्यांक दाखयलें कितें कितें पळय तें, पूण त्या दिसांनी मागीर दुसऱ्या दिसा रोखडेच बॉमाकार पत्तें एक्सप्लेनेशन केलें तुजे हेजेर. तूं थंय ऑफिसान रावन सांगता पळय तें हिंगा सजमना आनी तेजे पत्ती तुमचेरूच टिका केलेली आसा. सो वॉट इज दीस? टिका करपाक सोंपें, हांव कांय भिना. म्हाका बॉमो आसता कांयच पळय, हांव तसो येता वयता. पूण इशू कितें आसा, पयलीं तेणी अंडरस्टँड जावपाक जाय. हांव कितें सांगता तो, जेन्ना हांव सांगता की 4 घरां वयता, 17 हत्या म्हणटा आखी 78 घरां वयता. अरे हांवें एक्सप्लेन केलें की तो सर्वे नंबराची जे कोण सगळ्या नांवां आशिल्लीं ती ऑटोमॅटीक येतली. आतां लास्ट सेक्शन जेन्ना फायनल आमकां दितलें म्हणजे तें पोजिशन दितलें, ती सगळीं नांवां वयतलीं. सो तेन्ना मागीर वचून दाखयता खंयची घरां वयतलीं आनी कितें वयतलीं तीं. आतां वचून गेल्यार तांकां दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता. हांवें तांकां सांगलां, थोडे म्हणटा की आमकां, हांवें तांकां सांगलां ते गाडे रिहेबिलेट करता, तेची घरां आसा तांकां जागो दिता आनी थंयच दिता, बोमा पंचायतीची सायडीनूच करून दिता. हे सगळे गोश्टी सांगूनच ताका अंडरस्टँड जायना. ते पॉलिटिकल मुवमेंट चालू आहा, तितू हांव नांव घेना, तुमकां सगळ्यांक खबर आहा.
तिसरी कोच जी आसा तो एकटो मनीस सारको दुखावला आनी तोच ते लिडरशीप घेता तेजे घर वता हांव मांडता तेजे घर वता पूण तेंकां बांदून दिता म्हणजे तेणें पेपर दिवपाक जाय न्ही घर तुजें जाल्यार तुवें पेपर दे म्हाका आयकून येतला की त्या मनशाची तेन्ना फाटी सरपंच आशिल्ली बायल आनी तिणें रेजोल्युशन घेतलेलें की ओवरहेड कर म्हण अशें कर म्हण तें आतां सोडटा हांव म्हज्या फायलीन आनी मागीर तुमकां दिता तेजी बायल आशिल्ली ती सांगतालें की वयल्यान काडा म्हण म्हणजे फ्लायओवर करा तें रेजोल्युशन पंचायतीचें आसतलें तें हांव सोदून काडटा अशें म्हणलां म्हाका कोणें कोणें सांगलां तें सोदून काडटा तिसरी कोच जी आसा ती ह्यो तेंकां ओनरशीप आजुनूय तेंकां ओनरशीप ना ते ओणकार म्हण हितू भितर तेंकां जागे दिता तेंकां ओनर करून दितलो प्रोवायडेड टू प्रूव दॅट डेट हावज इज देयर ना तुज्या घर आनी हांव करून तुका तिसऱ्याक करूंक शकना न्ही सर आनी एक इशू म्हणटा पळय तुमी बोमाचे खोर्लेचें कांय सांगना क्लॅरिफिकेशन राजेश बाबान सांगलें न्ही आमकां जाय म्हणून थंय आनी सांग ना ना पूण घरां कितली वयता बाकी हांवें दाखयलें तेंकां खोर्लेकाराक घरां वचना थंय कितें आसा सो तेणी सहमत आसा ते अरे ते सहमत आसा वो ना तेजे हांव कांय उलयना कोण सहमत आहा हांवें म्हजें सांगलें न्ही आतां म्हजे विश्वान आतां कुडचडा घालपाचें मागीर हांव सहमत ना मागीर आतां कितें करूं म्हणजे आतां ती गोश्टी कशें करपाचें तें पळोवंक पडटलें फुडें आनी एक विशय म्हणटा पळय त्रास करून डेव्हलपमेंट आगासाई तो फ्लायओवर केलेलो आसा पळय कनेक्टींग थंय सायडीकच्यान एक आयज आरजी एमएलए विरेशान एक घर दाखयलें पुली क्रॅक येयलेले आसा तेजेर तुमकां हे नदर मारता तुका दाखोवन कितें फायदो ना प्रेस कॉन्फरन्स घेतला म्हाका दाखोवन आरजी हरशी म्हजे कडेन येता विरेश बाब तेजी कामां घेवन म्हाका परतून परतून येवन मेवता सो तेणें जर तुमकां सांगले पर्यंत म्हाका येवन मेवलें हांव पयलीं सांगपाचो न्ही आतां तेणें कितें सांगलें तुमकां सांगलें तुमी आनी तेणें पळोवपाचें हांव कितें करूं सो तेणें म्हाका जर जशें डेव्हलपमेंटाचे फायली जो तो येवन सांगता आनी म्हजे कडेन बसता आनी तेजी कामां म्हजे कडेन करून घेता तेय तेणें पयलीं म्हाका सांगपा हांव करना मागीर तुजे वांगडा बसपाचें आसलें तो पयलीं तुजे वांगडा बसता म्हजे कडेन काम करून आयज तो गेल्लो तेन्ना तेका दिसती पडलें तर तुका हांव तुमी विचारता म्हूण सांगता अरे विरेश बाब म्हजे वांगडा येवन बसता आपणाची आज तेजी काल आमी चार पांच फायल्यो एमएलए डेव्हलपमेंट फंडाचे सायन मारून टेंडर फुडें फाल्यां परवां जाता अश्यो सगळ्यो गोश्टी तो करता हें जर म्हाका सांगलेलें हांव वचून तेका इन्स्पेक्शन करपाचो ते पयर आना आमचे ते इगर्जी कडेन ते कसडले पळय तेजे हांवें कन्सल्टंट घालून तेका सोल्युशन काडटा परमनंट तो रस्तो वायडनींग करता हे सगळें काडटा किंवा तेजेरूय काम स्टार्ट केलें तें काम न्ही सोल्युशन काडपाक हय टॅक्निकल प्रोसेस केला तेणी प्लॅनींग केला कितलो कट करपाक जाय कितें सगळें चालू केला सगळें चालू चालू आनी हें जर तेणें म्हाका सांगलें हांव करनासलो कित्याक आतां आमकां लागून कळ्ळें घरां पोरणी आसलेल्या कारणान मे बी जावंक शकता हायवे लागून हांवें फस्ट टायम आयकता अशें जालां हायवे हायवेच्या सायडीक हा म्हणटा ना क्रॅक केला म्हणटा हय क्रॅक येयला क्रॅक हायवे लागून क्रॅक येयला इतली ट्रॅफीक कांय वचना मरे आजुनी ना बट तुमी एक नदर मारल्या हांव वयता तेका घेवन वयचो ना हांव डायरेक्ट वयतलो करेक्ट मागीर फाल्यां म्हणटलो कितें तूं दुसऱ्याक घेवन येता म्हणटलो कोणी वसो तुमी काम जाल्या पयशेच जाले हांव पळोवपाक गेलो थंय सिल्वेर येयलो मागीर तो येयलो म्हाका सांगू ना म्हणटा आतां हांव कोणाक कितें सांगपा येता तुमी बरें म्हणटा तेका जर म्हाका सांगलेलें हांव तेका घेवन त्या घरा कडेन वचपाचें आतां तेणें तुका सांगलें सो हांव तें केन्ना वचूंक शकता कोणाक घेवन येतलो तूं केन्ना गेलो जाल्यार सांग म्हणटा थँक्यू